पाठ 1 म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. पुर्विल्ले नामनेचे, चड मोठ्या भाग्याचे. उंच मातें कोकणाचें हें म्हजें गोंय. निजाचे अपुरबायेचें, इंद्रनीळ मळबाचें. भांगराच्या ओताचें, रुपयाच्या चान्न्याचें हें म्हजें गोंय. पथीक उदका वाऱ्याचें, चकचयाळ पिकावळीचें. सोबीत फुलां फळांचें, शिटूक सावदा सवण्यांचें हें म्हजें गोंय. उजळ संस्कृतायेचें, खरेल्या कुळवंतांचें. उदार मनाच्या लोकांचें, पटंगड्या विद्वानाचें. बळिश्ट झुजाऱ्यांचें, बुदवंत राजकरण्यांचें. वावराड्या कामवटांचें, कर्तुत्वी मनशांचें हें म्हजें गोंय. धर्तरेवेलो सर्ग हें म्हजें गोंय. सासणाचें सूख दिणें हें म्हजें गोंय. बरोवपी शणै गोंयबाब. आतां आमी म्हजें गोंय ही कविता गावन शिकुया. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. पुर्विल्ल्या नामनेचें, चड मोठ्या भाग्याचें. उंच मातें कोकणाचें हें म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. निजाचे अपुरबायेचें, इंद्रनीळ मळबाचें. भांगराच्या ओताचें, रुपयाच्या चान्न्याचें हें म्हजें गोंय. निजाचे अपुरबायेचें, इंद्रनीळ मळबाचें. भांगराच्या ओताचें, रुपयाच्या चान्न्याचें हें म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. पथीक उदका वाऱ्याचें, चकचयाळ पिकावळीचें. सोबीत फुलां फळांचें, शिटूक सावदा सवण्यांचें हें म्हजें गोंय. हें म्हजें गोंय. पथीक उदका वाऱ्याचें, चकचयाळ पिकावळीचें. सोबीत फुलां फळांचें, शिटूक सावदा सवण्यांचें हें म्हजें गोंय. हें म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय. उजळ संस्कृतायेचें, खरेल्या कुळवंतांचें. उदार मनाच्या लोकांचें, पटंगड्या विद्वानाचें. बलिश्ट झुजाऱ्यांचें, बुदवंत राजकरण्यांचें. वावराड्या कामवटांचें, कर्तुत्वी मनशांचें हें म्हजें गोंय. हें म्हजें गोंय. उजळ संस्कृतायेचें, खरेल्या कुळवंतांचें. उदार मनाच्या लोकांचें, पटंगड्या विद्वानाचें. बलिश्ट झुजाऱ्यांचें, बुदवंत राजकरण्यांचें. वावराड्या कामवटांचें, कर्तुत्वी मनशांचें हें म्हजें गोंय. हें म्हजें गोंय.
गोड म्हजें गोंय सुंदर म्हजें गोंय, गोड म्हजें गोंय सुंदर म्हजें गोंय. धर्तरेवेलो सर्ग हें म्हजें गोंय, सासणाचें सूख दिणें हें म्हजें गोंय. धर्तरेवेलो सर्ग हें म्हजें गोंय, सासणाचें सूख दिणें हें म्हजें गोंय. गोड म्हजें गोंय सुंदर म्हजें गोंय, गोड म्हजें गोंय सुंदर म्हजें गोंय. पुर्विल्ले नामनेचें चड मोठ्या भाग्याचें, उंच माथें कोकणाचें हें म्हजें गोंय, हें म्हजें गोंय.